इंडिया अलायन्साचे एक घटक म्हणून आम आदमी पार्टीन आमी आज कॉर्नर मिटिंग्स ही आज हांगा पणजेन केल्या. अश्यो खुबश्यो कॉर्नर मिटींग गोंयभर जाल्यो. बाब लॅन्झी इज लिडींग द कॉर्नर मिटींग्स एज फार एज आम आदमी इज कन्सर्न. आनी आमचे आज लोकां कडेन एकच मागणी आसा, चड उलोवपाचें ना हांगा ह्या कॉर्नर मिटिंगा कडेन. तुमचें जर अस्तित्व वाचोवपाक जाय, भारतीयांचें जर अस्तित्व वाचोवपाक जाय, गोंयकारांचें जर अस्तित्व वाचोवपाक जाय जाल्यार इंडिया अलायन्सा शिवाय पर्याय ना. आणि त्या पर्यायाक तुम्ही वोट दिवपाक जाय. कारण आज जी दशा आमच्या पणजेची केल्या ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या भ्रष्ट सरकारान फक्त आपले पॉकेट भरपा खातीर, ती दशा हळूहळू ते फूल गोंयची करता. गोंय ताणें विकपाक काडला आनी हे तांच्या कामा धंद्यांतल्यान दिसून येवपाक लागला. तेन्ना म्हजी एकच मागणी आसा गोंयकारा कडेन, प्रत्येक मिडल क्लास मनशा कडेन जो आज कसो जगता तो म्हाका खबर ना, जाचे कडेन 20-25 हजाराचो पगार आसा, तो मनीस आज गोंयान कसो जगूंक शकता हें म्हाका खबर ना, देशान कसो जगूंक शकता हें म्हाका खबर ना. त्या प्रत्येक व्यक्ती कडेन म्हजी आज मागणी आसा, एक रिक्वेस्ट आसा की तांणी इंडिया अलायन्साचो जो कॅन्डिडेट आसा ताका वोट करचें. देव बरें करूं. बगाल पणजेकारांनो, आज गोंयांत पण सगलो लोक उचांबोर जाल्लो आसा. पणजेचो लोक आज स्मार्ट सिटीक लागून त्रासांत पडले आसा. प्रत्येक वर्साक पणजेच्या लोकांक उदकांत बुडोवन दीस काडचे पडटा पावसांत. प्रत्येक वर्साक लोकांक म्हारगायेक लागून आज आमची बोडसां खाली रावची पडटा. आज म्हादय आमची विकून वयली. आज एप्रिलाच्या म्हयन्यात गोंयभर उदक ना. म्हादय साल्वा करपाक आज नॉर्थ गोवाच्या MP कडेन कापस्ताद ना. आज जरी तरी CRZ लो व जरी ती हायटाईड लायन वयर येत आसा, नुस्तेकार भावाची आमची घरां जी आज सगळी मोडत वचत आसा, जो सगळो आज कोस्टल धंदो जो आहा, जावं अंजुना जावं कलांगूट, हे सगळे कोस्टल बेल्टाची जितली रेस्टॉरंट आहा ती आज मोडून उडयली आहा. ती आज CRZ लो साल्वार करपाक आज नॉर्थ गोवाचे MP कडेन कापस्ताद ना जाली. आज पळयले जाल्यार गोंयभर इश्यू जाल्ले आहा ते सगळे सेंट्रल इश्यूज. गोंयभर जो तर सावंड एक्ट एमेंड जावपा आशिल्लो, तो सावंड एक्ट एमेंड हे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन सोन हे नॉर्थ गोवाचे MPन आज करूंक जावंक ना. जरी तरी ह्यो सगळ्यो गोश्टो आज आमकां जर तर सुटाव्यो करूंक जायो, जे आमकांय दिसता, सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक खंय दिसता की गोंयकारांक खंय तरी हे सगळे फावो जावपाक जाय. ताका लागून आमी सगळे एकठांय जावन इंडिया अलायन्स घडोवन हाडल्या. जे भाशेन आमी इंडिया अलायन्स घडोवन हाडल्या तेच भाशेन मागता तुमी सगळे पार्टीचे लोक, सगळे भाशेचे, जावं तूं हिंदू जावं मुसलमान जावं तूं क्रिस्तांव, सगळ्या धर्माचे लोक जे आज गोंयांत आसात, तेमी सगळे एकठांय जावन एक चान्स दियात इंडिया अलायन्साक. हे इंडिया अलायन्साचो जो कॅन्डिडेट आसतलो तो तुमकां परफॉर्म करून दाखयतलो. कित्याक जायत्यो पार्टी एकठांय जावन जेन्ना एक कॅन्डिडेट सोडून काडटा तेन्ना परफॉर्मन्स करपाचें स्वतःन प्रायोरिटी आसता. सो गिव अस अ चान्स. जे भाशेन बारावेच्या लोकांन आनी वेळेच्या लोकांन आम आदमी पार्टीक गोंयभर दाखोवपाक एक बदल करून हाडला, तेच भाशेन आज आम आदमी पार्टी इंडिया अलायन्साक तेंको दिता. आनी इंडिया अलायन्सा पासत एक तुमचे कडेन आमी हात जोडून मागता. गिव अस एन ऑपॉर्च्युनिटी, वी विल मेक दिस चेंज हॅपन. हो बदल आमी घडोवन हाडटले हे सांगून आज आमी आमचे नॉर्थ गोवान सगळ्यो ज्यो कॅम्पेनी चालू जातल्यो त्यो आयसून चालू जातल्यो. डेली कॉर्नर मिटींग जातल्यो. आमचो प्रेसिडेंट, आमचे सेक्रेटरी हे नॉर्थ गोवान हे सगळे चालू दवरतले आनी आमी साऊथ गोवान आमी आमगेले चालू आहा तशेंच चालू दवरतले. हे सांगून सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. इंडिया अलायन्साक परत एक फावट मायाचे 7 तारखेर तुमचे मोलादीक वोट इंडिया अलायन्साक दिवचे म्हणून आमी मागता. देव बरो करूं. मिनट जो आहे ते एक इश्यूचेर इलॅबरेट करून सांगतलो अँड देन वी मूव टू अनदर लोकेशन. सो दिस इज अराउंड 20 minutes awareness campaign to all the people passing around and which creates a momentum of the election campaign. As we wait for our candidate to be declared, India Alliance candidate to be declared, we have picked up the momentum of this campaign by doing these kind of small public addressing. 2 महिन्यांनी खरें म्हळ्यार गोंयांत आतां एकूच म्हयन्यान लोकसभेचें इलेक्शन जावपाचें आसा. 2 महिन्यांनी रिजल्ट येतलो आनी हें जें डबल इंजीन सरकार जें म्हणटा ताका ह्या फावटी वोट कित्याक मारचो न्ही हाजें परफेक्ट एग्जाम्पल
म्हळ्यार ज्या जाग्यार आमी उबे आसा, जाका स्मार्ट सिटी म्हणून नांव दिलां, पूण वता थंय खड्डे आसा, वता थंय JCB आसा आनी वता थंय फक्त त्रास आनी बुरशेपणां आसा. This is the perfect example of what BJP does with anything. हजारांनी कोट्यांनी रुपयाचे स्किमी काडटात आनी तातूंचे हजारांनी कोट्याचे रुपयाचे स्कॅम करतात. तर स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट जो आसा, दॅट इज द ओनली रिजन. आज एकूच कारण जर लोकांक जाय की BJP कित्याक वोट मारचो न्ही, तुमच्या खबर आसा, ते म्हळ्यार स्मार्ट सिटी स्कॅम. अशी परिस्थिती करून उडयल्ली जी खरेंच स्मार्ट सिटी आशिल्ली. 180 वर्सांची ही सिटी, केन्नाच कसलो प्रॉब्लम जावंक नाशिल्लो. ह्या BJPन तातूंत हात घालो आनी जाता तितले प्रॉब्लम चालू केले. जशें आमी पयलीं म्हणिल्लें आसा, BJP हात लायता ताका वाट लायता. वता थंय तुमी पळयला, खंयचोय प्रोजेक्ट पळयात, हात लायता थंय वाट लायता. आनी जेन्ना भ्रश्टाचार करपाची तांकां इतली घाई आसता आनी सगळे वाट लायतकच लोकांची दिशाभूल करपाक वेगळे वेगळे न्यूज तयार करतात. तुम्ही सगळे जाणा आज आम आदमी पक्षाचे आनी इंडिया अलायन्साचे व्हडले लिडर अरविंदजी केजरीवालाक तांणी जेलीन घाल्लो आसा आनी तांणी सांगलां की करप्शना खातीर तांकां भितर घाला म्हणून, लिकर स्कॅम. पूण हो जो खरो लिकर स्कॅम आसा, इट इज नॉट अ करप्शन स्कॅम, इट इज एन एक्सटॉर्शन स्कॅम. And it is an extortion done by the BJP itself. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आरोप असो केलो की आम आदमी पार्टीन कोणा कडल्यान तरी पयशे घेतले म्हणून. खंयच्याच आम आदमी पार्टीच्या आतां 2 वर्सां इन्व्हेस्टिगेशन चल्लां, खंयच्याच आम आदमी पक्षाच्या लिडरा कडल्यान 1 रुपया मेळना. पूण ज्या लोकांक अरेस्ट केल्ले तांचे कडल्यान अरेस्ट जातकच 55 कोटी रुपया BJP कडेन पावले, हे सिद्ध जाले. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, म्हज्या मोगाळ गोंयच्या जनतेक आमी उलो मारतात, म्हज्या पणजेकारांक आमी उलो मारतात. आमी जायत्या लोकसभा केल्यो, पूण त्या लोकसभेक आमी लक्ष घालूंक ना. पूण ही लोकसभा इतली गरजेची, इतली म्हत्वाची, हांव उलो मारता सगल्या गोंयकारांक, सगल्या भारतीय नागरिकांक आमी एकठांय येवन हे प्लॅटफॉर्माक सपोर्ट करपाची गरज आसा. इंडिया अलायन्साक हे फावटी लोकसभेक आमी आमचें मत मारपाची गरज आसा. कित्याक सरकार जो चलता, हो पक्ष जो चलता, ताजी सगळ्यांक भंय जाल्ली आसा. आज ह्या पक्षाक आमी कॅरी फॉरवर्ड करीत जाल्यार न्हय फकत गोंयचेर, पुरा भारत राष्ट्राचेर रिसंटवून येवचें आसा अशें जनता म्हणटा. जायत जागे गोंयकारांनो, जायत जागे, जायत जागे, जायत जागे गोंयकारांनो. हो भ्रष्टाचार जुमला पार्टीचं सरकार आमचा काबार करून उठला. आता फकत आपल्या इश्टांक तांचे रीण माफ करून तांकां पोसपाक सोदता. देखून आमकां मेवला कितें? आमकां मेवला फकत टॅक्स आनी म्हारगाय. सकाळी उठून पयल्यार दुदाचेर टॅक्स, पिठाचेर टॅक्स, तांदळाचेर टॅक्स, टूथपेस्टाचेर टॅक्स, इलेक्ट्रिसिटी बिलाचेर टॅक्स, उदकाच्या बिलाचेर टॅक्स. जाल्यार गोंयकार आमचो भारत कितें सोंसतलो? एक मनीस सकाळी उठून बाजाराक वतलो जाल्यार ताणें शेवटपाक चिंतचें पडटा, वर्सांत घायल्याचे पयशे पावतले काय, फॅमिलीक तो बाजार जातलो काय. तांदूळ घेतलो जाल्यार 200 रुपया 100 रुपया किलो जाला. तितलेंच न्हय, तो तांदूळ घेवपाक 100 रुपया चिंतचें पडटा. तो असली काय, प्लास्टिकाचो काय, तांत्या घेवंक गेल्यार चिंतचें पडटा ती प्लास्टिकाची काय. तरकारी घेतल्यार चिंतचें पडटा ताका पेस्टिसायड मारून पिकयला काय. आंबे फणस घेतलो जाल्यार ताका इंजेक्शन मारला काय, वो हायड्रोजन कार्बायड घालून पिकयला काय. हे सगळे आमी गोंयकार चिंतचें पडटा आनी असली पाडी आमचेर येयलोली आसा. तुम्ही सगळी जाणात बायलांक कितले त्रास जातात ते. जायत्यो स्किमी आसात ते बायलांक
पावना, तांचे कडेन अवेरनेस जायना चड. लाडली लक्ष्मी आसा ती टायमार येयना. DDSY आसा, DDSY रिन्यू करपाक पयशे घेतात, ते एक्चुली फ्री जावपाक जाय. मागीर गृह आधार आसा, टायमार पावना जाल्यार इंट्रस्ट दिवपाक जाय, गव्हर्मेंटान इंट्रस्ट दिवपाक जाय. हे सगळे आनी इतली म्हारगाय जाल्यार घर चलोवपाक बायलांक खूब त्रास जाता. सो सगळे आमी एकठांय जावन इंडिया अलायन्साक वोट करपाचो ह्यो फावटी. सगळे उलयले. आयज ही कॉर्नर मिटिंगेक भाग घेवपा खातीर आज इंडिया अलायन्स, तुमी सगळे जाणा आसतले हांव टॅक्सीक बिलोंग करता. टॅक्सीन जायते इशू जायते गजाली ह्या गव्हर्मेंटा कडेन मांडल्यो, पण आज पर्यंत सोल्युशन म्हणटा तें कांयच ना. त्या खातीर चड उलयनासतना सगळ्या गोंयकारांक तशेंच सगळे म्हाजे टॅक्सी भावांक एकूच उलो मारता ह्या प्लॅटफॉर्माच्यान की आयज एक चेंज घडोवपाक जाय. चेंज घडटले आनी तुमी हेका लास्ट टायम सुद्दां तुमी भरपूर हेल्प केल्लो. ह्या फावटी तुमचो सगळ्यांचो हेल्प जो आसा पळय तो इंडिया अलायन्साक दिवचो. कित्याक लास्ट लॉट्स ऑफ इयर्स लायक 5 years बॅक 5 वर्सां म्हटल्यार पयलीं पासून आज जे कितें घडलां तें सगळ्या एक गोंयकाराच्या फुडल्यान आसा. सो म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच आसा की इन केस वोट मारतना भरपूर चितात फॅमिलीक घेवन, आनी तेच्या उपरांत इंडिया अलायन्स हो एकूच चॉयस आयज सगळ्यो पार्टी आयज एका प्लॅटफॉर्मार आयल्या आनी इंडिया अलायन्स म्हणून हे प्लॅटफॉर्म केला. तो आज इंडिया अलायन्साक सगळे गोंयकारांनी तशेंच पूर्ण भारत ह्या इंडिया अलायन्साक वोट मारचे आनी जे इंडिया अलायन्साचो सरकार केंद्रार बसोवचो. ताच्या उपरांत जे कितें घडटले, जे कितें चेंजीस जातले तुमच्या समोर आसतले. ह्याच जागे म्हणून गोंयकार कितलींचीच वर्सां जालीं बोवाळ मारीत आसा, पूण आमी गोंयकार जागे जाल्यात काय म्हाका जाल्यार दिसना. आनीक म्हाका दिसता आतां हो टायम आयला सगळ्या गोंयकारांनी जागे जावपाचो. ना तर हे फुडें तुमी जागे जावंक सोदता जाल्यार पासून हो डबल इंजीन सरकार तुमकां आनी जागो जावंक दिवचो ना. गोंयांत कितलेशेच इशू आसात, जे परी युथाचो इशू, अनएम्प्लॉयमेंट. आमचे कितलेशे युथ भुरगे आसात जे शिकलेले आसात पूण तांकां काम ना, सर्विसो नात गोंयांत. आनी त्याच पासून तांकां भायल्या देशांनी वेचे पडटा काम करूंक. आनी एक फावट तूं भायर वेतोच होच सरकार म्हणटा तुमचे गोंय तुमचे लागीं सांबाळूंक जावंक ना म्हणून तुमी भायले गांवांत गेले म्हणून. जाल्यार हातूंत गुन्यांवकारी कोण दितलो आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो? तरी आयज मायंड चिंतपाची गरज आसा. जरी तर तुजो भुरगो तुज्या सांगाताक ना भायल्या गांवांत कोश्ट आनी त्रास काडटा जाल्यार हे डबल इंजीन सरकाराक लागून. तेच परी गोंयांत आतां कितलेशेच ड्रग्स भितर सरल्यात. नोकऱ्यो जाल्यार हे गव्हर्मेंटा लागीं दिवंक जायनात, पूण ड्रग्स घेतलो जाल्यार जाय ते ड्रग्स गोंयांत आयज आसात. आनी कितें म्हणटात तांचो गव्हर्मेंट आसूं पर्यंत हे ड्रग्स विकूंक दिवचे नात आनी ही केस खंय ते सॉल्व करतले. अरे केस तुमी सॉल्व करतले जाल्यार गोंयांत पयले ड्रग्स हाडले कोणे? गोंयांत ड्रग्स आयले खंयचे हाचो जबाब तुमी पयलो दिवंक जाय.